Goa Forward Party Chief Vijay Sardesai has responded to Chief Minister Dr. Pramod Sawant's statement acknowledging the termination and blacklisting of a contractor, calling it a vindication of his party's continued fight for accountability in public works. रिपोर्ट दिल्ले ते सगळे रिपोर्ट आम्ही घेतले, दोन्ही कमिटीचे घेतले, टास्क फोर्स पहिली अपॉइंट केली घेतली, दुसरी घेतली, सगळी कामां रेक्टिफाय करपाक लायल्या. जे तेंच्यांनी सजेशन्स दिला, पूण तेंचो साऊंड इंजिनियर आसलो, लायट इंजिनियर आसलो, त्या सगळ्यांची सजेशन्स घेतल्या. तांकां जसा पॉयंट ते सगळे रेक्टिफाय करपाक लायतले. त्याच कॉन्ट्रॅक्टराच्या ज्या म्हणजे टेंडरिंग प्रोसेसिंगान जी कामां आसली तोच टेंडर परत करतलो विदाउट फ्री, म्हणजे विदाउट एनी कॉस्ट. ओके, विदाउट एनी कॉस्ट तो ती कामां करतलो. सगळ्यां जी टेंडरान नासली तेच्या खातीर सेपरेट टेंडर काडलो वयतलो आनी तेका जो फुडलो जे काम तेका कंटिन्यू करता म्हटलें पयलीं 4 वर्सां खातीर तो तेका टर्मिनेट करतलो ऑक्टोबराच्या उपरांत. ही कामां फक्त सारकी करून घेतलो, त्या कॉन्ट्रॅक्टराक टर्मिनेट करतलो, त्या कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅकलिस्ट करतलो. बट ताज्या पयलीं तेजी पनिशमेंट आसा तशी सगळी कामां करून घेवपाक जाय. तेणी जे सगळे पयशे दिवपाचे आसले पळय, म्हणजे आमी तेका पेमेंट उरला करपाचो, ताका पेमेंट करचे ना. ताका एवरी इयर कितें तरी ताका AMC करपाक काडलो, AMC करूंक आनी ताका दवरिना, पुरो जाता तो बंद जालो, ताका ब्लॅकलिस्ट करता कंप्लिटली. बट कामां ऑक्टोबर पर्यंत ताज्या कडल्यान सगळी कामां करून घेवन सोंपयतली. सीएमान स्टेटमेंट केला की जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा कला अकॅडमी ताका ब्लॅकलिस्ट केला. हे अशें सत्र चालूच आसता ब्लॅकलिस्ट करपाचें सगळ्याक जेन्ना जाता. गव्हर्नमेंट सरकार रेस्पॉन्सिबिलिटी घेवन ताजेर कांय हे करना. सो हाजेर तुमचें कितें म्हणटा? कला अकादमी स्कॅम जाला हे एक्सपोज करपी पयलो मनीस हांव. म्हाकाच तो मंत्र्यान उत्तर दिलें की ताज महाल टेंडरा शिवाय जाल्लो म्हणून. हे गोंयचे जनतेक याद करून दिता हांव. सो ताज महाल आनी शाहजहान हे मंत्र्याचे तोंडान आयिल्लीं उतरां गोंयचे विधानसभेच्या सभाघरांत आनी गोंयचे जनतेने पळयलां. हो हे स्कॅम एक्सपोज करपी मनीस हांव. एसेंब्लीन, पब्लीक प्लॅटफॉर्मांनी आनी कांयच जायना म्हणून लास्टाक कोर्टान गेलो. आज अजून मेरेन आमची कोर्टान केस आसा. हांव कन्सिस्टंटली हे म्हणीत आसा की हे कला अकादमीचो टेंडर म्हणटा तो स्कॅम म्हणून. आज मुखेलमंत्र्यान हे एक्सेप्ट केल्लें आसा. बरें लेट केलें म्हणून एक इंग्लिशीन म्हणणें आहा, बेटर लेट दॅन नेवर. सो ताजे खातीर हांव एक थोडेशें बारीकशें एक अभिनंदनशें करता मुखेलमंत्र्याचें की लेट जालें पूण जालें की ताणें एक्सेप्ट केलें की हें करप्शन आनी हें स्कॅम म्हणून. आतां प्रश्न कितें येता की हे कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिलें कोणें? कित्याक काम दिलां विदावट टेंडर. असो मेळ्ळो कसो तुमकां हो मनीस की अचूक असो मनीस मेळटा जो स्कॅम करता, ताका तुमी चूज करतात स्पेशलायज एजन्सी म्हणून. सो हाका दिलें कोणें? हाजी अकाउंटेबिलिटी खंयच्या ऑफिसराचेर आसा? गोंयानच अकाउंटेबिलिटी ना. अकाउंटेबिलिटी म्हणटा ती उतरूच ना. कोण कितें जाता राम भरोसे चल्ला सरकार. अरे जे ऑफिसरांनी हो चुकीचो टेंडर दिलो आनी चुकीच्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या हातान काम दिलें, ज्याच्या खातीर अरावंड 70-80 कोटी रुपया गोंयचे एक्सचेकराचे पयशे लॉस जाल्ले आहा, ताजेर त्या ऑफिसरांचेर एक्शन कितें जातली? आनी आतां फुडें मुखेलमंत्री म्हणटा की आमी नवीं कामां घेतले, जी टेंडरान आशिल्ली ती ताणें करची पडटली, जी नाशिल्ली ताजें नवो टेंडर करतलो म्हणून. अरे म्हळ्यार हें परतें जावचें ना म्हणून कित्या वयलें? म्हजे 3 प्रश्न. पयलो प्रश्न की अशी एजन्सी चूज कोणी केली? दुसरी अकाउंटेबिलिटी खंयच्या ऑफिसराचेर धरतात? आनी तिसरें हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ म्हणटा ती परतें हें जावचें ना म्हणून कित्या वयल्यान? म्हाका दिसता हाजीं उत्तरां फक्त सरकारा कडेन आसा. आनी सरकारान गोंयचे जनतेक, म्हाका न्ही जाल्यार एटलिस्ट गोंयचे जनतेक बेगिनल्या बेगिनी उत्तरां दिवंक जाय.